58 58th कार्मेल बायबल क्लास घेवन तुमचे मुखार आयला. तुमकां समेस्तांक स्वागत. भोवन आनी भयणीनो, आदल्या क्लासींत आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 19व्या अध्यायाच्या 12 तावन 38 पर्यंत अध्ययन केला. म्हळ्यार त्या अध्यायाचो 11सो वांटो. जेनेसीस चॅप्टर 19 वर्स 12 to 38. थंयसर शिकलेल्यो थोड्यो संगती तुमच्या उडासाक हाडचें जाल्यार सोदोम सांडून पयस वचूंक लोटाक देवाचे दूत आदेश दितात. बेस्टें सजेशन न्ही, स्ट्रॉंग आदेश, एक कमांड. लोटाच्या जावयांची जाप कसली म्हूण आमी थंयसर समजून घेतले. सोदोम सांडून लोट कित्याक नेगरता? देवदूतांनी ताका फोर्स केलें जाल्यार तो एक्सक्यूज दिता, कसली निभा दिता आनी कित्याक म्हणून आमी समजले. बोडव्यांनी दाखोवन दिल्ल्या जाग्याक वचनासतना तो ताच्याच वाटेन वचूंक प्रयत्न करता. खंयचो तो जागो आनी कित्याक तो थंय वचूंक आशेता तें आमी समजून घेतलें. त्या उपरांत सोदोम आनी गोमोराचो कसो नाश जाता आनी अशें नाश जावचे पयलें कशें दूत लोटाक, ताच्या बायलेक आनी ताच्या दोगां धुवांक उखलून हाडून आनी एका जाग्यार दवरतात तें आमी समजून घेतलें. आनी आखरेक लोट त्या बोडव्यांनी सांगिल्ल्या जाग्याक वचूंक तयार जाता आसतना ताच्या धुवांनी ताचे सांगता कसलें पातक आदारलें आनी त्या पातका मुखांतर कशें मोआबगार आनी आम्मोनगार जल्मून आयले म्हूण आमी समजल्या. इतलें आमी आदल्या क्लासींत शिकलेल्यो संगती. तर आतां आज एक फ्रेश चॅप्टर आमी सुरू करया. तो जावन आसा जेनेसीस चॅप्टर 20, उत्पत्ती पुस्तकाचो 20वो अध्याय. तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 27. आता हांगासर ह्या टायटल अशें आसा, ह्या अध्यायक माथाळो म्हळ्यार टायटल अशें आसा, अब्राहम आनी अबिमेलेक म्हूण. कितें जाता आमी हांगासर पळोवया. अब्राहम थंय तावन नेगेबाक गेलो आनी कादेश आनी शूरा मदें ताणें वस्ती केली. अब्राहम येदोळू हेब्रोनांत आसलो. सो हेब्रोनाचो जागो तो सोडटा. ताच्या कुटुंबादारा सांगता ताचे लागीं आसली मनजाती आस्त हें सकट घेवन तो खंयसर वेता? नेगेबाक वेता. नेगेबाक. आतां जेकब, आयझक, एब्राहम हे तेग वड पात्रियार्क लिव्ड इन अ सेमी नोमॅडिक एक्झिस्टन्स. म्हळ्यार ते एका जाग्यातावन आनी एका जाग्याक वचून जियेताले. probably gazed their livestock in the desert like Negev during the winter. हिवाळ्याच्या दिसांनी या नेगेबाच्या जाग्यार तांच्या मनजातींक ते सोरो दिताले. मायग्रेटिंग नॉर्थ to the hill country around Bethel, Hebron and Shechem in the summer. आणि गिमशिल्या दिसांनी ते आपणाच्या
म्हूण जातींक घेवन बेतेल, हेब्रोन आनी शेकीम ह्या जाग्यांनी ते सोरोवाक वेताले. पळया तांचे लागीं जायत्यो म्हूण जाती आसली, बोकरे, पाडे आनी कितें हेर म्हूण जाती. सो तांकां सोरोव जाय. सोरोव कितें करचें? सो एका जाग्यातावन आनी एका जाग्याक तांणी तांकां व्हरूंक आसा. सो हिवाळ्याच्या दिसांनी ते नेगेबाक वेताले आनी गिमशिल्या दिसांनी बेतेल, हेब्रोन आनी शेकेम ह्या जाग्यांनी आपणाच्या म्हूण जातींक ते सोरोव सोदून काडटाले. जेजूच्या वेळार ह्या नेगेबाक इदुमेया म्हूण नांव आसलें. इदुमेया म्हळ्यार उडास्तोवरा नेगेब म्हणलो जागो. इट वॉज द होमलँड ऑफ एसाऊस डिसेंडंट्स and the birthplace of Herod the Great, who was an Idumean and not a Jew. So ह्या जाग्यार एसावचे संततीचे जिवंक शकले. खंयसर ह्या इदोम वा नेगेब म्हणल्या जाग्यार आनी ह्याच जाग्यातावन आयिल्लो कोण जावन आसा? हेरोद वर्तो, हिरड द ग्रेट. ओके, मुखार कितें जालें पळया. उपरांत गेरारांत पोरको जावन तो वस्ती करून आसलो तेन्ना ताणें आपले बायले सारा विशयंत म्हळें, ती म्हजी भयण. देखून गेराराच्या राया अभिमलेकान साराक आपोवंक धाडली आनी तिका आपणाची करून घेतली. पळया, अब्रामान असलेंच एक पातक वा एक सूक आदारलेली आसा. हाच्या पयलें ते आमी 12व्या अध्यायांत समजून घेतलां. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 10 to 20. कितें म्हळ्यार थंयसर तो देवाचेर विश्वास दवरूंक सुकलो आनी त्या देखून थंयसर इजिप्तांत आपणाच्या गांवांत दुकोळ पडल्या वेळार इजिप्ताक तो गेल्लो खाण मागोन आनी थंयसर फाराव्याच्या हातांतावन आपणाच्या बायलेक राखचे खातीर तो म्हणटा ती म्हजी बायल न्हय, ती म्हजी भयण म्हूण. तसलेंच पातक हांगा तो करता. गेरारांत वस्ती करून आसतना तो म्हणटा ती म्हजी भयण म्हूण. आतां असल्या संदर्भार कितें जाता की म्हळ्यार गेराराच्या राया अभिमेलेकान ह्या साराक एक्चुअली अब्रामाची बायल आपणाची कर्ण तो घेता. दुसरे पोवटी अब्राहाम आपणाच्या बायलेक भयण म्हणून दुसऱ्या मुखार उसारता. सत सांगूंक तो फाटीं सरता. आतां अभिमलेक म्हळ्यार हिब्रू भाशेंत माय फादर इज किंग. अभिमलेक हिब्रू भाशेंत माय फादर इज किंग. तशें म्हळ्यार हें नांव एका निर्दिश्ट व्यक्तीचें म्हूण सांगूंक कश्ट. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार थ्रोन नेम म्हळ्यार एका राय पदवेचें नांव. जे कोण त्या संततेंत राय जालो ताका हें नांव येता. आतां मैसूर तुमकां कळीत आसा, थंयसर राय आडाळतें चलयताले. आतां जाल्यार थंयसर रावळेर आसा, मैसूर पॅलेस म्हणून मैसूराक गेल्लो सकडी थंयसर वेता आनी थंयसर आजून त्या रायाच्या कुटुंबाचो एक सांदो थंयसर जियेता. तांकां वोडेयर म्हणटा आमी, म्हळ्यार तें तांचे रायाची संतत आनी कोण त्या संततींतावन मुखारून वेता ताका तें बिरूद मेळटा. तशेंच हांगासर हो अभिमलेक म्हळ्यार एक निर्दिश्ट व्यक्ती म्हणच्या की त्या काळार त्या आस्थानांत त्या पदवेर कोण आसलो ताचें नांव अशें आमी समजून घेवं येता. गेरारांत राजवडकी चलयतालो एकलो राय
आता इजाकाच्या संदर्भात असलेंच एक गडीत घडता तोय म्हळ्यार त्या दळाचो अभिमालेकी इजाकाच्या बायलेक रेबेक्काक आपणाची करूंक प्रयत्न करता त्या देखून आता चोच अभिमलेक उपरांत आसूंक साध्य ना बदलाक त्या पाठार आसुल्लो मनीस पाठार म्हळ्यार खदेलार रायाच्या त्या पदवेर आसुल्लो मनीस. आता 12व्या अध्यायांत आमी पळयलां इजिप्ताक अब्राहाम आनी सारा गेल्ल्या वेळार इजिप्ताचो राय साराक आपणाची कर्ण घेता. हारेम म्हणटा आमी तांकां म्हळ्यार तो वळू रायाक एक मुखेल पोतीन आसली आनी उपरांत उपापोतिण्यो आसल्यो जायत्यो बायलो आसल्यो. तशें हांगा हो राय साराक आपणाची उपापोतीन कर्ण घेता. आता आमकां तें विशेष दिसूंक पुरो हें सोमा न्हय म्हूण दिसूंक पुरो पूण तो वळच्या काळाक आमी गेल्या जाल्यार मगाळ भोवन निबडिनो ही एक त्या स्त्रियेक मेळसो मान म्हूण लेखताले. जर एका स्त्रियेक एक राय आपणाची उपापोतीन कर्ण घेता जाल्यार ती स्त्री तें आपणाची एक पदवी वा आपणाक मेळिल्लो गौरव म्हणून लेखताले. कित्याक म्हळ्यार केन्ना एक स्त्री रायाच्या हाताखाल आसा तिका भद्रती आसा न्ही रायाक आसले बरी तिकाय भद्रती आसा कोणी तिचेर दोळो घालचे बरी ना रायानसून मात्र न्ही थंयसर तिका सर्व रितीची लग्जुरी म्हणटा आमी म्हळ्यार खाणा खातीर कांय कश्ट करचे म्हणना वा दुसरे खंयचेय एक सामान्य स्त्रियेन जियेतना तिका मेळचे तसले कश्ट नात म्हाका रायाच्या रावळेरांत सक्कड आसा. सो थंयसर सेक्युरिटी आसा थंयसर लग्जुरी आसा. आनी मात्र न्ही रायाक एक संतत उत्पन्न करीचे जाल्यार ह्या एका स्त्रिये मुखांतरी साध्य आसा. सो थंयसर जायत्यो पोतिण्यो आसल्यो जाल्यार जर तांतल्या मदल्या एकल्याक रायान विंचून आपणाक संतत उत्पन्न करीचे म्हूण चिंतलें जाल्यार तें व्हड भाग त्या स्त्रियेक. पळय त्या देखून स्त्रियोय असल्या एका अवकाशाक राखून आसल्यो म्हळ्यार सूख जावची ना कित्याक ती एक प्रेस्टीज इश्यू त्या दळाच्या स्त्रियांक. ओके आतां कितें जालें तिसरी वळ एके राती देव ताका स्वप्नांत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो तुवें तुजी करून घेतिल्ले स्त्रियेक लागून तूं मरतलोय कित्याक तिका एदळूच लग्न जालां. आतां अभिमलेक कातरीन शिरकलो. देव दिश्टीक पडोवन म्हणटा ती तुजी करून घेतिल्ली स्त्री अंकवार स्त्री न्ही बदलाक ती आनी एकल्याची बायल म्हूण. आतां पळय मुखार भोवन निबडिनो देवाचें बेसांव वा देवान बसयलोलो तो सुडवंदार इंग्लिशांत आमी ताका प्रॉमिस्ड सीड म्हणटा तो एका संततींत जल्मोन येवंक आसा आनी ती संतत जावन आसा आब्रामाची. आब्रामा उपरांत इजाकाची. आब्रामाक दोग पूत आसले इश्मायल आनी इजाक. इश्मायल हागरातावन जल्मल्लो गुलाम स्त्रियेतावन. देवान ताका बेसांव दिलें जाल्यार देवान बसयल्लो सोडवंदाराची संतत इजाकाच्या संततींतावन येवची आसा. सो हांगासर ती संतत पवित्रपणी सांबाळचे खातीर सारा आतां कश्टांत सांपडलेल्या वेळार वा एका पोरकी मनशान तिका आपणाची कर्ण घेतलेल्या वेळार तिका राखचे खातीर देव मोदें पडटा. गॉड इंटरव्हीन्स टू सेव द प्रॉमिस्ड सीड. आनी दिश्टीक पडोवन तो कितें म्हणटा सत आसा कितें तो ताका स्वप्नांत सांगता.
जर तूं तिका पाटी दिनाय जाल्यार तूं मरतलोय. मात्र न्ही तुज्या घरांत तुज्या घराण्यांत कोण आसा पळय तांकांय मरणाची शिक्षा मेळटली म्हणून देव ताका जागृतकाय सांगता. मुखार पूण अबिमेलेक तिचे लागीं वचूंक नातलो. तिणें तिका ताणें घरा हाडिल्ले मात्र रावळेराक हाडिल्ले मात्र कांय संपर्क ताणें करूंक ना. आनी ताणें म्हळें सर्वेस्परा एक मनीस निरापराधी जाल्यार तूं ताका जीवशी मारताय. ती म्हजी भयण म्हणून ताणेंच म्हाका सांगलें न्ही आनी तो म्हजो भाव म्हणून तिणेंच म्हाका सांगलें न्ही. बऱ्या मनान आनी नितळ हातांनी हांवें हें केलां. पळय मुखार भोवन आनी भयणो, हो अबिमेलेक एक नितीवंत मनीस. कित्याक म्हळ्यार ताणें अब्रामान फट मारली तशें सारांनी फट मारली. कितें म्हणून अब्राम म्हणलो ती म्हजी भयण म्हणून, सारा म्हणाली तो म्हजो भाव म्हणून. आनी त्या देखून ताणें त्या स्त्रियेक ताच्या रावळेरा भितर हाडलांच न्हू. जर अब्राम तिका आपणाची पतीन म्हणून वळखून घेतलें जाल्यार आपूण असली करणी करतो नासलो. त्या देखून हांव निरापराधी मनीस म्हाका तूं शिक्षा दिनाका म्हणून देवा लागीं तो मागता. देव साराक राखते आसा म्हळ्यार तिची संतत ताणें सांबाळूंक आसा. ह्या कुशीन देव अबिमेलेकाकी राखता. कशें ताणें सारा लागीं कसलोच संपर्क करिनातले बरी. सो दोगांय नितीवंत आनी दोगांकी राखचें प्रयत्न हांगासर देव करता. मुखार पळया 8 to 18. आतां अबिमेलेकान साराक घरा हाडला. ह्या वेळार देव ताका जागयता. आतां मुखार ह्या देवाच्या उतराक अबिमेलेक कशें स्पंदन करता, ताचें रिएक्शन कितें तें आमकां 8 to 18 वळींनी वाचूंक मेळटा. 8 to 18 मुखार. सिक्स वळ पळया. देवान ताका स्वप्नांत सांगलें हें तुवें बऱ्या मनान केलां म्हूण हांवें जाणा. म्हाकाय गत आसा. तुवें पातक करिनाशें तुका राखलो हांवेंच आनी त्या पासोतू तिका आपडोवंक तुका हांवें सोडूंक ना. हांवें दळूच सांगलें देव थंयसर साराकी राखता आनी हांगा अबिमेलेकाकी राखता. आतां त्या मनशाक ताची बायल पाटी दी. कित्याक तो एक प्रवादी आनी तूं वांचून उरचे खातीर तो तुजे पासत मागतलो. तूं तिका पाटी दिनासता रावशी जाल्यार तूं आनी तुजी सर्व मरतली म्हूण जाणा जा. देव हांगासर म्हणटा अब्राम एक प्रवादी आनी तो तुजे खातीर मागतलो, तुका बरें करतलो, त्या देखून तूं ताच्या बायलेक पाटी दी म्हूण. अबिमेलेक सकाळीं फुडें उठलो. आतां हें ताका स्वप्नांत सांगलेली खबर रातीच्या वेळार. सो तो सकाळीं उठ्ठा. आपल्या सेवकांक आपोवन तांकां सगळी खबर सांगूंक लागलो. आनी ते भियान तरतरले. उपरांत अबिमेलेकान अब्रामाक आपोवंक धाडलो आनी ताका सांगलें आमकां तुवें कितें केलें. आतां अब्रामाक आपयता अबिमेलेक आनी ताका एक व्हडू लेक्चर दिता, एक शर्माव दिता. आमकां तुवें कितें केलें. असलो अपराध म्हजेर आनी म्हज्या राज्याचेर बेजोसो करूंक हांवें तुका कितें वायट केलां. आतां हांव म्हजे इतल्याक आसलो न्ही. तुवें कित्याक असलें वायट आमचेर येवचें बरें केलां. कित्याक तुवें फट मारली.
तो एक निरापराधी मनीस कोण अभिमलेक. आनी आतां बेश्टें आपूण समस्यान शिरकलां आनी देवान म्हाका असली शिक्षा दिता म्हणून जागयलां. आनी हें सक्कट जाल्लें अब्रामान सांगलेल्या फोटी वरवीं न्ही गे, तुवें कित्याक म्हाका बेश्टी फोट मारली म्हणून अब्रामाक तो सवाल करता. आतां अब्राम कितें सांगता पळया. अभिमलेक विचारता, आतां हें तुवें बेश्टें केल्लें न्ही गे, कोणीय जाल्यार बेश्टें सूख करना वय गे, बेश्टें सूख करना कोणी, एक ना एक कारण आसता. त्या देखून हांगा अभिमलेक अब्रामाक विचारता, असली करणी करूंक तुजे मोतीन कसलें कारण आसलें, वॉट इज द रिजन. अब्रामान जाप दिली, हांगा देव भिरांत ना आनी म्हजे बायलेक लागून लोक म्हाका जिवेशी मारतलो म्हूण हांव चिंतलें. पूण खरेंच सांगचें जाल्यार ती म्हजी भयण, ती म्हज्या बापायची धूव, पूण म्हजे आवयची न्ही, अशें ती म्हजी बायल जावंक शकली. आतां अब्रामाक एका रितीचें भें. तो थंयसर न्हू आयला आनी पळयत आसतना लोकां थंय देव भिरांत ना तशें ताका दिसता. आनी ताच्या बायले वयर ताका लेका वर तो हुस्को आसलो जावंकय पुरो. आनी दुसऱ्यान तो देवाचेर हांगासर चड पात येवच्या की आपणाचेरच पात येता. येदोळ म्हणसर देवान ताका असली बसवणी दिल्या, इतली बेसांवां दिल्यांत जाल्यार तो ताच्या भावार्थांत तितलो थीर जावन आनीकी दंडळटा, हलता, कामता. आनी त्या देखून हांगासर ताच्या बायलेक देव राखतलो म्हणसो एक बरवसो ताचे थंय ना जाला. त्या देखून आपणाच्या बायलेक आपणेच राखचे म्हणच्या एका कारणान तो फोट मारता. तेंचो तो म्हणालो पळया, हांगासर लोक देव भिरांतीन ना, त्या देखून म्हज्या बायलेक लागून म्हाका लोक जिवेशी मारतलो, म्हळ्यार म्हाका जिवेशी मारून म्हज्या बायलेक ते आपणाचे कर्ण घेतले, असली एक रीत आसली. त्या देखून भियान हांवें अशें म्हळें. आनी म्हणटा तो, एक्चुअली पळोवंक गेल्यार ती म्हजी बायल न्ही, ती म्हजी भयणच म्हणून. कशें म्हळ्यार म्हज्या बापायक ती जल्मल्ली, पूण ताची आवय आनी म्हजी आवय एकच न्ही, ती आनी एका बायलेची आनी हांव आनी एका बायलेची, आनी अशी आमी भाव आनी भयण जाता. आनी उपरांत आमकां लग्न जालें अशें तो म्हणटा. आतां मुखार वाचता. देखून म्हज्या बापायच्या घरांतलो भायर सरूंक देवान म्हाका विचारलें तेन्ना हांवें तिका म्हळें, हो एक उपकार तुवें म्हाका करूंक जाय. खंयच्या गांवाक आमी गेल्यार हांव तुजो भाव म्हूण तुवें सांगूंक जाय. सो ह्या एका कामांत तो ताच्या बायले साराचोय आदार मागता आनी तिचे लागीं एक कंडिशन घालता. केन्ना तो कालदेयाच्या उरातावन भायर आयलो, आमी खंय गेल्यार तुवें सांगजे आमी भाव आनी भयणी, घरान मात्र घोव आनी बायल, पूण भायर गेल्या जाल्यार आमी भाव आनी भयण म्हूण. आतां हांवें तुमकां पयलेंच सांगलां, पवित्र पुस्तकांत प्रत्येक जावन ह्या उत्पत्ती ग्रंथांत एकल्याच्या बायलेक आनी एकल्यान घेवचें तसलें वा एबडक्शन वा अपहरण करचें तसलीं 3 गणितां आसात म्हूण. एक आमी येदोळूच पळयलां, इजिप्तांत फाराव्यान साराक अपहरण केल्लें, जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 10 to 20. आनी एक गणित हें आयचें, अभिमलेकान गेराराच्या रायान अभिमलेकान साराक आपणाची करूंक प्रयत्न करचें. आनी मुखलें गणित येदोळूच हांवें तुमकां सांगलां, उत्पत्ती पुस्तकाच्या 20 आनी 26 अध्यायांत आमकां तें वाचूंक मेळटा. थंय अभिमलेक राय इसाकाच्या बायले
रेबेक्काक अपहारसूचे प्रयत्न करता. तो सक्सेस जायना पूण थंयसर तें आसा. आतां ह्या तिनी गणितांनी 5 सामान्य संगती आसात. 5 एलिमेंट्स हांवें तुमकां येदोळूच सांगलां तें परत्यान उडासा करता. एक मायग्रेशन म्हळ्यार तांच्या गांवांत दुकोळ पडल्या वेळार आनी एका गांवाक ते वेतात, वालसे होगोदो म्हणून. दुसरें एन एबडक्शन ऑर थ्रेटन्ड एबडक्शन, थंयसर एक अपहरण आसा वा अपहरण करता म्हणचे एक बें दाखयलेलें आसा. तिसरें अपहरण जाल्ल्या वेळार देव मोदें पडटा, गॉड्स इंटरवेन्शन. फोर्थ डेलिव्हरन्स, सुटका मेळटा. 5 कन्क्लुजन, समाप्ती. असले 5 संगती ह्या 3 गणितांनी आमकां पळोवंक मेळटात. आयचें गणित आमी व्हरून पळयलें जाल्यार त्योच 5 संगती आमकां दिसूंक येतात. आतां हांगासर देव अभिमालेकाक येवन जागयता आनी त्या वेळार अभिमालेकाची रेस्पॉन्स कितें, प्रतिक्रिया कितें म्हूण आमी पळयलें. हाच्या पयलें आदल्या अध्यायांत देवान अशेंच येवन एका मनशाक जागयल्लें आनी ताची रेस्पॉन्स कितें म्हूण आमी पळयल्या. एक पोटी आतां सांगाता घालून पळोवया गे, कंपेर करून पळोवया गे. ओके, पातका वरवीं कसलो परिणाम अनुभव करूंक मेळटा म्हणून देव थंयसर लोटाकी जागयता, हांगासर अभिमलेकाकी जागयता. गॉड वॉर्न्स concerning the consequences of sin both to Lot and Abimelech. लोटाक दुतांनी उखलून व्हरून अन्य कडेन दवरलो. तो वचोंक आयकोना, त्या देखून ताका उखलून व्हरून थंयसर दवरलो. पूण लोटान देवान सांगलेल्या खातीर तक्षण ताणें रेस्पॉन्स दिवना. हांगा तावन भायर वचूं हें शेर नास जावच्यार आसा म्हूण सांगतना, ना हांव थंय येता, म्हाका थंय दोंगरार वचूंक जायना, हांगा लागीं शेर आसा म्हणून तो आपणाची असहाय्यकता दाखोवंक लागलो. एक्चुअली ताका जातालें, पूण थंयचो बोवार एटमॉस्फियर ताका सांडून वचूंक नाका आसलें, कित्याक ताची पाळांक गूण रोंबली म्हणून आमी येदोळूच सांगलां. त्या देखून दुतांनी आखरेक ताका फोर्सान म्हणले बरी वरोवचें पडलें. वय की न्ही? वय. केन्ना लोटान शेर सांडून वचोवचे, मात न्ही खंयच्या दिशेन वचोवचें म्हणी थंयसर त्या बोडव्यांनी ताका सांगलें. पूण तें प्लॅन तो स्विकार करचा की आपणाचें तो प्लॅन प्रपोज करता. दोंगराक वचूंक जायना, आपूण जोवाराक येता म्हूण. पूण हांगासर पळया, केन्ना देवान अभिमलेकाक जागयलें, तो तक्षण ते आयकता. मात्र न्ही सकाळीं उठलेंच आब्रामाक आपोवन, ताच्या दुतांक आपोवन तो साराक आब्रामाच्या हाती दिता. आनी अशें देवातावन तो होगळीक जोडटा. पळया, लोटाचें जिवीत पळयत आसतना जे कोण देवाक संपूर्ण रितीन खालतीमान घालूंक तयार ना, तांचो उडास हाडटा. कित्याक देवान सांगलेलें तो पाळूंक तयार नासलो. तशें अशें निबान दिवन मागीर आखरेक ताणें पाळलें. आनी अशें जाल्ल्यान
कोण देवाक विरोध जावन चलता, देवान दिवचें मार्गदर्शन जावं पुरो स्वप्नांत, जावं पुरो पवित्र पुस्तक वाचतना, जावं पुरो आमच्या मालगड्यांत न्हू, जावं पुरो इगर्ज मातेच्या वडिलांत न्हू, जावं पुरो आमच्या अंतस्करण्याच्या ताळ्यात न्हू, तो आमकां जागयतना कोण आयकना पळया, तो आपणाचो फोंडू आपणूच कोणटा. पूण हांगासर अभिमलेख आसा, कोण देव अशें जागयता तेन्ना तक्षण स्पंदन करच्या लोकांक एक आदर्श. निनिवेच्या लोकांनी अशेंच केलें न्ही, केन्ना जोनान थंयसर जिनी बदलूंक आपोवण दिलें, तक्षण रायतावन धरन अक्रेच्या मनशां म्हणून आसा. आनी कसलें बेसांव मेळ्ळें आमकां तें कळीत आसा. हांगासर अभिमलेख देवान सांगल्याक विधेय जाता देखून अब्रामा आनी अभिमलेखा मदें एक संबंद उरता जाता आनी हो संबंद मुखारून वेता. नंतर तो संबंद थंयच मोडतो आसलो. थंयसर लोट आनी अब्रामा मदें संबंद बिगडटा. अब्रामा लागीं वच म्हूण सांगलें जाल्यार हो वचोंक तयार नासलो आनी अशें तो नाश जावन गेलो. पळया दोग व्यक्ती कशे आमकां दिसून येतात की म्हूण. एक देवाक विधेय जाल्लो मनीस, एक देवाक विधेय जायनातलो मनीस. मुखार तेन्ना अभिमलेखान बकरे आनी पाडे, साकर आनी साकरनी घेवन अब्रामाक काणीक कशी दिली आनी ताचे बायले साराकी ताणें पाटीन दिली. ताणें म्हळें, सगळो म्हजो देश तुजे मुखार आसा, जंय तुका बरें दिसता थंय तुवें वस्ती करयेत. साराक तो सांगूंक लागलो, पळय तुज्या बाबाक हांवें 1000 रुपयांची नाणीं दिल्यांत. तो निरापराधी म्हूण दाखोवच्याक ही एक परगट रुजवात. तुवें कांयच वायट करूंक ना म्हणून हर एकलो समजतलो. उपरांत अब्रामान अभिमलेखा खातीर मागणें केलें आनी देवान ताका, ताचे बायलेक आनी साकरणीक बरी केली. कित्याक अब्राहमाचे बायलेक लागून ताणें अभिमलेखाच्या घरच्या सर्व स्त्रियांचो गर्भ बंद केल्लो. पळय मगाळ भोवन बडीनो, देवान म्हणलें तूं साराक पाटीन दे म्हणून. तितलेंच ताका करयत आसलें. पूण अभिमलेख ताच्याकी सडीत करता. तेन्ना हांवें म्हळें, थंयसर लोटाक सांगलें ताणें करूंक ना, पूण हांगा अभिमलेख देवान ताका सांगल्याच्याकी सडीत करता. कितें केलें ताणें? बायलेक मात्र दी म्हणलें, पूण हांगा तो ताका साकर, साकरणी, पाडे आनी 1000 रुपयांची नाणी, मात्र न्ही तुका खंय रावोंक जागो जाय थंय राव म्हूण तो सांगता. पळया कशें जिणी बदलाप गी म्हूण. आतां देवान थंयसर अभिमलेख म्हणलें आसा, तो एक प्रावादी आनी तुजे खातीर मागतलो म्हूण. आतां पळया हांगासर देवान एका रितीन अभिमलेखाक शिक्षा दिल्ली. शिक्षा म्हळ्यार ताच्या अभिमलेखाच्या घरच्या सर्व स्त्रियांचो गर्भ बंद केल्लो. आनी आतां अब्राहम मागता आनी मागून ह्या एका शिरापातावन वा ह्या एका बंदडेतावन देवाच्या बेसांवान तांकां तो मुक्त करता. आनी अशें देवान सांगलेले प्रमाणेच अब्राहम एक प्रावादी कसो जावन देवाची काकुळट मागोवन ह्या अभिमलेख आनी ताच्या कुटुंबाचेर तो धाडटा. इतल्यार 20वो अध्याय सोंपता. मुखार आमी इसाकाचो जल्म आनी हागार आनी इश्माएल हांचे विशींत समजतल्या. सो आतां अब्रामाक दोग पूत जातात. एकलो एदळूच आसा
आनी एकलो आतां जल्मचो आसा. सो जल्मल्या उपरांत संबंद कसो उरता. इजाक आनी इश्मायल कशें सांगाता वेतात या ना तर कारण कितें. बारीच इंट्रस्टिंग विशय आमकां मुखल्या अध्यायांत शिकोवंक आसात. तो अध्याय तुमी वाचून येवचो आनी मुखल्या क्लासींत आमी तो शिकतले. आमी स्टडी करुया. एक मागणें आमी करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गींचे बापा, तूं जावन आसाय आमचो रचनार, पोसनार. तुवें आमचेर वतिल्ल्या सर्व बेसवां खातीर अर्गां दिता. ह्या बायबल क्लासी मुखांतर जायत्यो संगती आमी शिकल्या. न्हय मात्र मोतीक, बगार आमच्या आत्म्याक काळजाकी आमी जाणवाय आपणायल्या. आनी काळजा, मोती आनी आत्म्याक जोडलेल्या ह्या जाणवाये मुखांतर आमच्या जिणयेंत बदलावन हाडूंक आमी शकता. एका विशेश देण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. प्रत्येक जावन आयच्या क्लासींत अभिमलेकान तुज्या वॉर्निंगाक, तुज्या जागवणेक केल्लें स्पंदन आमी समजल्या. फाटीमुखार कितेंच पळयनासतना तो निरपराधी जाल्यार जें कितें तुवें सांगलें तशें ताणें केलें आनी अशें तुज्या आशिर्वादान तो जोडूंक शकलो. आमच्या जिवितांत जायते फावटी तूं जायत्या नमुनेर जागे येताय. आमच्या अंतस्करणाच्या ताळ्या मुखांतर, आमच्या वडिलां मुखांतर, भोंवतणी घडच्या गणिता मुखांतर, पवित्र पुस्तकां मुखांतर तूं आमकां सदांच नीट वाटेन चलोवंक आपणे दिताय. ह्या सर्व संदर्भांनी आमी आमचे कान, दोळे, काळीज बंद करनासतना कितें तूं आमकां बरें दिताय, कितें तूं आमकां बरें दाखोवन दिताय, त्या वाटेन चलशें आमी तुर्त करीशें आमकां बरें मन दी. तुका जाय आमी तुजेशीं आसल्या, तुका जाय आमी तुजे सांगाता जियेतल्या. हें भाग आमकां तूं फावो कर. मोगळा बापा, ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बळ. बायबल शिकोवंक, जाणवाय आपणावंक तांचे थंय आसची आशा उर्बा विशेश जावन आसा. त्या तांच्या बऱ्या मनाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. बायबलाची उतरां नियाळ करूंक, ताचे तन वैयक्तीक अनुभव जोडूंक तांकां तूं फावो कर. तांकां कुडीच्या मोतीच्या बऱ्या भलायकेन तूं राख. तांच्या कुटुंबादारांक तूं सर्व बेसवांनी बळ. जें कितें कामां तीं हाती घेतात तें तूं संपूर्णायक पावय. अशें आमी समेजतांनी तुज्या उतरांतावन प्रेरीत जावन त्या उतरां प्रमाणें आमचें जिवीत मांडून हाडूंक तूं आमकां बेसांव दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक. हे क्लासीन भाग घेतलेल्या तुमकां समेजतां देव बरें करूं म्हणटा. दय करून ही क्लास हेरांक धाडा. यूट्यूबार कार्मेल बायबल क्लास म्हणून चॅनल आसा आनी ह्या उपरांत हर एका राती संजेच्या 9:30 वरार हांव क्लास अपलोड करतलो. सो येदोळ म्हणसर फिक्स्ड टायम नातलो, पूण ह्या उपरांत रातीच्या 9:30 वरार ही क्लास आसतली. तुमी टायम फिक्स करूं येता आनी त्या वेळार तुमी भाग घेवं येता, वा ताचे उपरांत ती थंयसर आसता पूण स्टार्ट जावची 9:30 वरार रातीच्या.
दय करून यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करा. थंयसर सबस्क्रायब म्हणून तांबड्यान बरयलां ते क्लिक करा. ताचे उपरांत थंयसरच तुमकां आनी एक बेल बटन आसता तेंय क्लिक करा. कित्याक म्हळ्यार केन्ना हांव हांगासर क्लास घालतां त्या वेळार तुमकां नोटिफिकेशन येता आनी ती क्लास सुरू जावच्या इल्ल्या वेळा पयलीं तुमकां जागे येता. आळे पाद्रपान क्लास सुरू करची आसा, भितर या म्हणून. कशें आमच्या इस्कॉलांत क्लास सुरू जावच्या पयलीं घंट मारतात, भुरगीं भायर आसल्यार भितर येवंक, तशेंच बायबल उक्तकर नोटबूक घेवन तयार रावा म्हणून तें तुमकां जागे येता. त्या देखून थंयसर सबस्क्रायब करा, बेल बटन क्लिक करा आनी हेरांकय धाडा. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा आनी थोड्यो विशयो घेवन मोग आसूं.